Detectives collect evidence from a charred roadside in Uttar Pradesh. Hours earlier, witnesses say a 23-year-old woman was doused in petrol and set on fire. Police say she was a rape victim and was on her way to give evidence in court against her alleged attackers. She was coming up and running from that side of the road and she asked for help. I was scared because she was burnt. The attack left her fighting for her life in hospital. Police arrested 5 suspects, including 2 she filed rape charges against in March. In her victim impact statement, she said 5 men tried to burn her alive. She was immediately sent to Sadar Hospital. It's the latest in a series of attacks against women in India that have caused widespread outrage. Nationwide rallies were held this week in protest at the gang rape and murder of a 27-year-old woman in the city of Hyderabad. Protesters want courts to fast-track rape cases and are demanding tougher penalties. Every girl is suffering from this. Every girl scares to go after night. Even after 9, every girl is like scared to go. Sexual violence against women has attracted international attention, especially since the gang rape and killing of a young woman on a bus in New Delhi. 7 years on, and attacks continue. A woman was burned so that she could not raise her voice and not demand justice. We are not safe. When the New Delhi rape case happened, the government said it would do this and that for women. But what did they do? The most recent government figures from 2017 reported more than 32,000 rape cases that year. Together with unreported cases, the total is believed to be far higher. Nicola Gage, Al Jazeera. नोव्हेंबराचे आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी सतमानता त्या बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सामावलो आंकवार मरे थंय जल्मलो पोंसला ताका ताणें कोस सोंसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी निकिपिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर पदवेदार देव बापाच्या उज्याक बसला तुवें तान जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसोने कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचे बाबा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची बदकम घोस आनी आमकां तरणेंत पडोवं दिवं नाका. नमान मने कृपेन बोलोले सर्वेस पोचे थायसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पुजेसू Bagian Maria देवाचे माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मने कृपेन बोलोले सर्वेस पोचे थायसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पुजेसू Bagian Maria देवाचे माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सुरवातीचीं उतरां नोव्हेंबराचे म्हयन्यांत आमी पोरगोतोरींतल्या आसलोल्या ओतम्या पासत मागता
ह्या आख्या म्हयन्यांत आमी आमच्या मेल्ल्या भाव भयणां पासत मागूं तांकां सोर्ग मेळूंक घेवंक पाप साहेब आमचे लागीं मागता. तर आयच्या तेर्सान बलात्कार करून आमच्या मेल्ल्या भयणां पासत मागुया. तांच्या कुडीचेर आक्रमण करून तांकां ह्या संवसारांतली नाच केली. असले आत्मे आयज पुर्गोत्रीन देवाची काकूट मागता. ह्या तेर्सान असल्या आत्म्या पासत मागुया. पयलो गूट. बोडव्या गाब्रिएलान आंकवार मारयेक खबर दिली देवाचो पूत तिच्या कुसव्यान येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गोरबेस जाली. आमचे बापा Deva Baba Chamoka Chetuve
आणि आम्ही पाप्या वय काळिगे तुझे काकुतीचे डोळे उन्नत बाबा गाली पुत्र आणि स्पिरिट सत्ता जो सोहाते तो सोचाता सोता सोर्वोता ओशेसा. दुसरो गूट अंकवार मारीन गोरबेस आसतना सांत इजबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे ताई 3 म्हयने रावले. देवाचें उतर. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दोंगरी वाठारांत जुदाच्या एका नोगरान दोणवडोन गेली आनी जाकारासाच्या घरांत भितर सरून तिणेन एलिझाबेथीक नोमान केलें. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीच्या सांगाताक रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. काकुतीचे माये देवा बाबाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वय काळिगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वय काळिगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वय काळिगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वय काळिगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वय काळिगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वय काळिगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वय काळिगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वय काळिगे तुझे
दोळे एकाकृतीचे मायेन देवा बापाच्या मोगाचे दुवे डोळे तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढी घे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकृतीचे मायेन देवा बापाच्या मोगाचे दुवे डोळे तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढी घे तुझे काकुतीचे डोळे ओनोत बापाक नी पुत्र आणि स्पिरिता संता सोसोवाती तोसोजात सोदां सर्वदा ओशेसा. तिसरो गूट अंकवार मारे बाळका जेजूक बेला शारान गोरवांच्या गोट्यान मोंजाती मोदें परसूत जाली. देवाचें उतर आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खानावळीन सुवात नासली देखून तिणेन ताका फाल्यांनी गुटलावन खावणेन दवरलो. एकाकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे डोळे तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढी घे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे डोळे तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढी घे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे डोळे तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढी घे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे डोळे तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढी घे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे डोळे तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढी घे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे डोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढी घे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे डोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही
तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैर कारिगे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैर कारिगे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैर कारिगे तुझे काकुतीचे डोळे ओ नोत बाबा कानी पुत्र आणि स्पिरिता सत्ता तो सोवादी तो सोजात सोदा सोर्वदा ओशेसा चवथो गूड आंकवार मारयेन बाळका जेजूक व्हेलो आनी भेटयलो देव मंदिरांत आनी ताका सांसिमाच्या हातान दिलो. देवाचें उतर मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी कोच्चे दीस भरले तेन्ना देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुजल्याक व्हेलो. एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैर कारिगे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैर कारिगे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैर कारिगे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैर कारिगे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्या वैर कारिगे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुत्राचे गाये
तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोल तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर घालिगे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोल तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर घालिगे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोल तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर घालिगे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोल तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर घालिगे तुझे काकुतीचे डोळे ओत बाबाकारी पूत आणि स्पिरिट सत्ता so ade to so zata soda sorvata oshesa. पांचवो गूट पोरबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बाळक जेजू देव मंदिरान मेळ्ळो. देवाचें उतर तो मेळो ना जातोच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसल्याक गेली आनी 3 दिसांनी उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोल तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर घालिगे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोल तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर घालिगे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोल तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर घालिगे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोल तुझ्या भुरग्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर घालिगे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोल
बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या बुद्ध्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढी घे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या बुद्ध्याचे गावे आणि आम्ही पाप्या वयर काढी घे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या बुद्ध्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढी घे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या बुद्ध्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढी घे तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या बुद्ध्याचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढी घे तुझे काकुतीचे डोळे ओ नोच बाबा नमान राणी काकुतीचे माये तूच घे आमचे जिवी अमृत आणि बरवासो आम्ही पोटेची निवेची बाळका तुका उलो माता या दुखाच्या काळात असताना सुस्का सोडून तुटून करून माये तुका प्रार्थना आमचे दयाळचे रत्नी तुझी काकुतीची नदर घाल तू कोणवाले आणि मोगाल तू लोक अंगवार मरे या पदेसा उपरांत तुझो पूत येसू आमकां दाखय भो पवित्र रुजायचे राणी आमचे पासत माग क्रिस्ताच्यो बासावण्यो आमकां फावो जावच्या शेवटाचे मागणे हांव सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमोणे मारयेन देवाक दिल्लें उतर आपल्या जिवितान सदांच सांबाळलें आनी पाळलें आपले जिविताचे यात्रेन जेजूचो सांगात तिणेन केन्नाच सोडूंक ना मोगाळा बापा आयज आमी तेसाच्या मागण्यांतल्यान मारयेच्या जिविताचेर नियाळ केला तिच्या जिविताची देख आमच्या जिवितान वेव्हारांत घालून आमचें घोराबे तुज्या मना पोरमोणें करूंक आनी तुजें सवें आमी खुशाल आसूंक आमकां शिकय बापा आमेन.
सोलियामी लागी सोर्या दुनिया देवा वकानुया आदो नाम सो तकासोया तारोनातु कोडोtonia जीविततु सोरुtonia amka burgyang tuwataku tuja rasan borun bavon taronantu kodotonia जीविततु सोरुtonia amka burgyang tuwataku tuja rasan borun bavon बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज पियेदाद सायबिणीच्या नोवेनांचो दुसरो दीस. नोवेनांचो विशय जावन आसा मारये भाशेन स्वभाव गूण आपणायता तेन्ना क्रिस्ताचे आमी जिवाळ गोवाय. कोण भाशेन आमी जेजूचे जिवाळ गोवाय जाता काय? जेजूच्या पाटलावदारांची उतरां, पोन्न्यो, वागणूक आनी चाल कशी आसपाक जाय हें स्पश्टपणी बाग पावलू आयच्या पयल्या वाचपांत रोमकारांक बरोवन सांगता. हे विशीं सायबीण माय आमकां एक नमुनो. कितले सोबितायेन मारयेचें जिवीत ह्या सगळ्या गुणांनी गुंतलोलें आसा. एक पोतीन कशी, एक आवय कशी, एक शेजारी कशी जेजूचे स्वभाव गूण आपणावन एक चालत्या मनशान आपलें जिवीत जिवाल आनी जेजूक गोवायकी दितले कशें करचें तें तिणेन दर्शायल्लें. तिचें जिवीत जेजून बरोवन ओतता. हें आयच्या शुभ वर्तमानान मारयेच्या तुस्त गितान आमी आयकता. तशेंच आपले गवळीक चिटीन बिस्म साहेब सगळ्या भावार्थ्यांक क्रिस्ताचे जिवाळ गोवाय जावंक उलो मारता. मारये भाशेन ह्या उल्याक आमी तयार आसूंक गरजेचें. हीच कृपा आमकां सगल्यांक ह्या मिसा भेटेंत मागुया. आयज आमी बलात्कार करून मरून गेल्ल्या भयणां पासत मागता. देवान तांचे आत्म्याची काकलूत करूंक तांचे पासत मागतना ह्या नोवेनांची मांदावळ करतल्या संत मातियेस समुदाय आनी संत थॉमस समुदाय हाच्या कुटुंबा पासत मागुया. प्रितीच्या भाव भयणांनो, देवान आमकां जायते बरे गूण दिल्यात आनी हे गूण आमच्या समाजाच्या उदरगती पासत, आमच्याच बरेपणा पासत आनी एकामेकाच्या बरेपणा पासत आनी अदीक करून देवाचें राज स्थापून हाडूंक हे गूण फावो केल्यात. जायते फावटी ह्या बऱ्या गुणाचो, ह्या बऱ्या स्वभावाचो आमी फायदो काडूंक ना देखून खालतीकायेन आमच्या पातकांची बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणांनो मोसगुनी हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध.
ह्या पासत बाय घेवन सदांच अंकवार मुरीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयण्यांनो मोची खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुयाम. सर्व पदवीदार देवा आमच्या काकलुत्सरा बापा, तुज्या आदारान मात तुका फावो ते पोरी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें वासायलेलें सूख सोडूंक आमी धांवतना वाटेर आडलून पडना जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बागयोन पावलून रोमकाराक बरयलेले चिटी वेले वाचप. तुमचो मोग दोंग नासलोलो जावं दी, वायटाचो दिवस करून बऱ्यांक भेटलेले जायत. भावा भयणीच्या मोय पासान एकामेकाची आपुरबाय करात. आपणा परस एकामेकाक उखलून दवरात. सुडसुडायेन बेरासमायन नासतना आत्म्याचे उर्बेन देवाची सेवा करात. बोरवासो दवरून खुशाल जायात. कोश्टा दोगदोनांनी थीर रावात. थांबोन आसतना मागणें करात. देवाचे पोरचे मोदें कोण गोरजेक सांपडला जाल्यार ताका पावात. पोरकांक लागीं काडात. तुमकां दुमालो दितेल्याचेर आशिर्वाद घालात. हो आशिर्वाद न्हय शिराब. खुशाल आसलेल्या बोरी खुशाल जायात. दुखेस आसलेल्या बोरी दुखेस जायात. एकामेका सोवे एकसारान मोनाचे जायात. उंच तोकलेचे जावं नाकात. पूण गरीब धाकल्या लोकां बोरी एकसारके जावन चलात. शाणे म्हूण चिंतून तुमचे तुमी मुरगोटू नाकात. कोणाकूच वायटान वायट फारीक करूंक नाकात. पूण सगळे मनशाचे नदरेक कितें बरें तें करूंक सोदात. तुमचे कडेन जाता तितले गोट्टा जाल्यार सगल्या लागीं शांतेन रावात. मोगाल इश्टांनो, पियेच्या फारीकपणाक घेवन सोदूं नाकात. पूण देवाच्या रागाक जागो दवरात. कित्याक अशें बरयलेलें आसा, फारीकपण घेतलो तो हांव, दिवंक जाय तें दितलो तो हांव, अशें सोरेस्पोर म्हणटा. पूण तुजो दुस्मान भुकेला जाल्यार ताका जेवंक दी. तानेला जाल्यार ताका पिवंक दी. कित्याक तशें करून ताचे मातयेचेर उज्याचे इंगल्याची रास मारतल्यो.
वायटांक तुजेर जैत व्हरूंक दिवंक नाकात, पूण बरें कोर आनी वायटान हारय. देवाचें उतर हें. देवाचें बोलकर आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराची भक्ती करात तो मनीस बागी. परतून म्हणयात, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता ताच्यो यादना संतोशान पाळटा तो मनीस बागी. ताची संसद पृथ्वीचेर बोलिश्ट जायत वेल्यो प्रमाणीक मनशाची संसद सोद्यो. जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. बरो मनीस दया करून उशेन दिता. प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कधीच हालचो ना. ताचो उगडास तोखटलो नितीकालीन. जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. तो आपले कालीस गोड दवरता, ताका भिरांतूच ना. सदोल हातान तो दुबल्यांक वाडटा. ताचे बरेपण तोखटोले सदांकाल. चड आनी चड मान ताका मेवतलो. जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. उद्गार सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक जय जय. केदें व्हडें वडपण आमच्या सोम्या जेजूचें. आमी गिरेस्त जावच्या खातीर आपुणूच जालो दुर्बळ. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाग्यवंत लुका परबणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. मारियेन म्हणलें, दुनियाचें तोरपण म्हजो आत्मो उंच वाकाणटा. देवाक म्हज्या तारुकाक म्हजो जीव मुरगोडटा. जेन्ना ल्हानविकाय आपले दाशीची दुलोबायेन ताणें वळखून घेतली, पळयात आतांच्यान सगळ्यो पिळगां सुभागी म्हूण म्हाका पाचारतल्यो. तर म्हजे थंय बोलिश्टान भारी केली आनी भाग्यवंत जावन आसा नांव ताचें. ताची दया पिणकेच्यो पिणकां ताका भियेतल्या सोरी पावता. आपल्या बावळ्याची सोक्ती ताणें दाखयली. काळीज मनान गोरवीं तांची दुस्पोट केली. पदवेदारांक सोदरेर तावन देंवयले आनी खालते तांकां वयर उखल्ले. भुकेलेल्यांक दान देण्यांनी भरले. गिरेस्तांक रिकामे परतून धाडले. इस्रायलाक आपल्या चाकरांक लागीं काडलो आनी आपले काकलुतीचो ताणें उगडास धरलो. जशे भाशेन आपणें बासायलेले आमच्या पुर्वजांक अब्रामा आनी संस्थे खातीर सासनाच्या सासनाक मारी सुमार 3 म्हयने तिचेशी रावली आनी आपल्या घरा परत गेली. देवाचें उतर हें. देवाचें वळखर. प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, होन्नावर हो गांव खंयसर आसा ती जाणा तुमी? होन्नावर. कारवार हो एक धाकटुलोसो सावथ कर्नाटकांत गांव जावन आसा. आनी प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, थंयसर शेरमावाक गेलोलो तेन्ना
कोण एकलो सुमार मिडल एज्ड मॅन, सुमार 40 ते 45 वर्सांचो दादलो मेवूंक आयलो आनी म्हणूंक लागलो, फादर, गोंयां जायत्या सुवातांनी हांवें काम केलें आनी गोंयचो लोक म्हाका एकदम आवडटा. बऱ्या गुणाचो, मोगान बोल्लोलो आनीक अदीक करून साश्टीच्या गांवांत हांव वावुरलो. थंयसर एक फॅमिली म्हाका मेवली. सुमार 13 वर्सांचो आसतना हांव गोंयच्या साश्टीच्या एका गांवांत एका कुटुंबांत वावुरतालो भाटांत. त्या गोरच्या दादल्यान बायलेन ताच्या पुता धुवांनी म्हाका जाता ते भाशेन प्रायवेट स्कुलांत घालून शिकोवप दिलें. कामाक आसलो खरो पूण शिकोवप दिलें. केन्नाच म्हाका चाकोर कसो ताणें लेखूंक नासलो. एक त्या गोरकान्नीन आपलोच एक पूत कसो ती म्हाका लेखताली. म्हाका सेपराद सुरवातेक कुडान दवरलेलो पूण उपरांत थोड्या म्हयन्यांनी आपल्याच घरांत म्हाका जागो भुरग्यां मदें दिलो. केन्नाच आवय बापायचें उणेपण म्हाका दाखोवन दिवंक ना. भाव भयणाचो मोग म्हाका केन्नाच उणो जावंक ना. आनी इतलेंच न्हय फादर, ताणें म्हजी परिस्थिती आमच्या होन्नावर ह्या गांवांत येवन पळयली की आमी चुट्ट्याच्या घरांनी रावतालीं ती. ताणें आपले म्हजेच पागार न्हय पूण आपल्या भाटाचो कुडको विकून ताणें म्हाका एक सोबीत घर काडून दिलें, ग्रावंड +1 फ्लोर. हांव कित्याक सांगता हें सगलें फादर तुका जाणाय? I don't know how to thank them. I don't have words. म्हजे लागीं उतरां नात कशे भाशेन तांकां दिन वासूं तें. कोण हांव तांचो? कोणूच न्हू आसलो. एका दुसऱ्या गांवचो, भारताच्या दुसऱ्या स्टेटींतलो व प्रांतांतलो मनीस, अनवळखी, पूण एक पुताचें दायज ताणें म्हाका दिलें. भुरग्याचें दायज ताणें म्हाका दिलें. भाव भयणाचें दायज ताणें म्हाका दिलें. घर बांदून घर दिलें, बरी नोकरी दिली, शिकोवप दिलें. आनी खेरीत भाशेन आयज हांव देवाक दिनवासतां. देवाक दिनवासतां हें सगळें म्हाका फावो नासतनाय फावो केलें. दुसरे सुवातेर ह्या म्हज्या भाव भयणांक जे म्हाका पुताचो मोग, भाव भयणीचो मोग आनी सगळें दिलें आपणाकूच उणें करून, तांकां हांव दिनवासतां. आनी इतलेंच न्हय फादर, आयज ताणें म्हज्या काळजांत हे बरेपणाचे, सुमापणीचे गूण भितर घातल्यात आनी हेंच बरेपण हांव म्हज्या गांवच्या होन्नावरच्या भाव भयणांक आदार दितां. कित्याक ताणें म्हाका कशे भाशेन हे गूण, ताच्या गुणाचो उपयोग करूंक जाय ताणें म्हाका शिकयलें. आनी घडटा ते भाशेन म्हयन्याच्या म्हयन्याक म्हज्या पागारांतलो 10वो वांटो गांवच्या गरीब आनीक आदार नासलेल्या फामिलींक हांव दितां. प्रतीच्या भाव भयणीनो, आयज सबोर आमचे मदें असलीं भाव भयणां मेळोनात. आमचे लागीं ना म्हणून न्हय. हांवें म्हज्या एका शर्मावांत सांगलेलें, वी जस्ट लिव फॉर द हेक ऑफ लिवींग. आमी एका मनशादी भाशेन जियेता हांव प्रतीच्यान. वी टेक एवरीथींग फॉर ग्रांटेड. वी टेक एवरीथींग फॉर ग्रांटेड. कोण तरी बरोयनार अशें म्हणटा, an unexamined life is not worth living. जो मनीस आपल्या जिविताचेर, जो मनीस आपल्या बरेपणाचेर, जो मनीस देव आपल्या जिविताचेर आशिर्वादां घालता आनी ताचेर तो नियाळ करिना, मनशादी भाशेन जियेता, तें जिवीत जिवन फायदो ना. लेट्स टेक फॉर एग्जाम्पल,
कितल्या जाणांक कोविड जालें हात वयर काडात. कितले जाणांक ह्या 8 म्हयन्यांत कोविड जाली ती हात वयर काडात. नन ऑफ यू. नन ऑफ यू. कितले पावटी तुमी सायबा कोणाक आड्डोली, कोणाक तेंकली. तूं बसलेल्या सुवातेर काल कोण तरी येवन बसलेलो सॅनिटायज करता आसतना तो पीस चुकूंक शकता. तो पीस चुकूंक शकता. ते थंयसर खंय तरी दुर्गाक आमी जाणा फॉर 36 वो 2 days वो 1 day ते वायरस खंय ना खंय उरता. ग्लासाचेर ओदीकूच उरता. ते म्हाका लागू जावंक शकता. But I take my life for granted. I don't realize that the blood of Christ, the accompaniment of Christ is there with me, and that's why I'm safe. I don't realize. म्हाका हे पासून खबर ना की I'm breathing. हांव श्वास पासून घेता म्हणून म्हाका खबर ना. तोंडानूय घेता, नाकानूय घेता, गरज पडल्यार कानानूय घेता. But I don't know. You are wearing the mask, and yet you know through that it's the air surpasses. We take this for granted. आमचे movement आमकां खबर पासून ना की आमी move जाता म्हणून. We take everything for granted. आमी जेवता आसतना हे सगळे मूव जाता ऑटोमॅटिकली ना. आमी ग्रांटेड घेता. आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज असलें जिवीत आमी जियेता. वी डोंट रिफ्लेक्ट. आनी आयज मारयेचेर आमी नदर मारूंक गरजेची. कशे भाशेन ही वस्तुरी जाणटी न्हय आसली. आयज आमकां जाणट्यांक पासून थँक्यू म्हणून गमना. Just a 15 or 16-year-old girl, and see her thanksgiving to the Lord. See that Magnificat. कशे भाशेन सायबा हें म्हाका फावो नासलें. कसल्या कसल्या उतरांनी ती देवाची तुस्त करता, वाखाणी करता. आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो, एक 15 वर्साचें 16 वर्साचें चेडूं करूंक शकतालें. म्हणजे ते भुरगेपणींतान जाणा आसलें whatever she was in her life, that everything came from God. The beauty, the looks, the figure, everything came from the Lord. सगळें देवा कडच्यान तिका फावो जालें आनी काळजांतान ती देवाक दिन वाचता. प्रितीच्यान दीस आनी रात जेजू सांगाता जियेता आसतना, संवसारांत जियेता आसतना देवाक दिन वाचता. प्रितीच्यान This is the first सुबा गुण, मुखेल गुण. आमी जिवितांत तिचे लागीं शिकूंक गरजेचें. हाऊ टू थँक गॉड अँड थँक एवरी वन फॉर वॉट एवर वी आर टुडे. दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, थँक्यू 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 म्हणल्यार जायना. थोडे असले क्रिस्तांव थँक्यू थँक्यू जिजस, थँक्यू थँक्यू जिजस जालें काबार. सोरपळ पडली देवाक ती. देवूय खुशाल, तिवूय खुशाल. ना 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 ना. गरजेचें देवाक दिन वाचलें म्हणटकच बाबा देवान तुजें सगळें इतलें बरेंपण दाखयलां जाल्यार वॉट इज द नेक्स्ट स्टेप वी ऑट टू डू. द नेक्स्ट थिंग दॅट वी ऑट टू डू इज डू लायकवायज. डू लायकवायज म्हणजे देवान जरी तर तुजें सगळें बरेंपण दाखयलां तेंच बरेंपण तूं दुसऱ्या सगळें दाखय. तेंच बरेंपण कांयच उणें करिनासतना तें दुसरें सगळें दाखय. तो दोळदिरो जावं, तो पातकी जावं, तो दुस्मान जावं, काळो जावं, गरो जावं, कोणूय जावं, तेंच बरेंपण तूं दुसऱ्या सगळें. आनी मारिया प्रितीच्या भाव भयणीनो, अखेरीत भाशेन गर्भेस्त आसतना 3 म्हयने आपले मावशे भयणी सगळें धांवून वेता, तिची सेवा करता. She thanks the Lord and she sees the need. If I need God so much and if God blesses me so much, then therefore I need to become blessing to someone else. हांवेनूय दुसऱ्याच्या जिवितांत एक बेसांव जावंक गरजेचें आनी न्हय बेसांव प्रितीच्यान. बेसांव जावंक गरजेचें कोणूय ती जावं. आनी हेच सुमार 3 म्हयने, 1 दीस न्हय, 2 दीस न्हय, 3 दीस न्हय, 3 म्हयने करता प्रितीच्यान. आनी परतून आपल्या घरा परत वता. 2 things Mary teaches us today. आनी जेजूच्या जिवितांत आमी जरी तर पवित्र पुस्तक वाचत जाल्यार सदांच
बापाक दिनवासतालो म्हणटालो बापा तुवें सिद्या साद्या लोकांक हें उक्तें केलें म्हजें काळीज तुका दिनवासता बापा तुवें म्हजें मागणें आयकलें देखून आदी फुडें हांव तुका दिनवासतां बापा आनी हें बरेंपण दिनवासतेचें मागणें केले उपरांत तो मेलेल्यांक जिवीत कुड्ड्यांक नोदोर बेऱ्यांक कान भुकेलेल्यांक जेवण दिता प्रदिच्छान आनी आयज आमी हेंच करूंक गरजेचें क्रिस्तांव जाल्यारूच फायदो ना नोवेना केल्यारूच फायदो ना फर्स्ट sit back we all of us have 24 hours do I have 5 minutes and sit down and just reflect God I'm breathing I'm alive I'm moving I'm dancing I'm normal do I thank कितले पावटी जीप काय बरी मूव जाता इतलेय गाळयो मारून इतलेय दुसऱ्याचें वायट चलून उलोवन सगळे तरूय पूण सगळे मूव जाता प्रदिच्छान हांव देवाक दिनवासता काय ताची स्तुती हांव हांगासर मिसाक आयलां करो म्हजे लागीं कितले जाणां लागीं आतां हिंबूक आसा ना थोडे येयल्यात अशें येयल्यात आफ्टर ऑल दीस वायरस स्टील वी आर at the same level when it comes to spirituality same आणि व्हडल्यांतलोय व्हडलो वायरस येत जाल्यार पासून तशींच रावतली आमी बाबा ना देवान आमकां सुमार almost 3 million people are killed due to this virus but I'm not the one I want to thank God na predichana everyone seems to be becoming diplomatic in every aspect of our life lost दिसता आनी आमी मातशे बसून प्रदिचानो पयले सुवातेर नियाळूंक गरजेची सायबा खंय तान येता काय सगळें बरेंपण म्हज्या जिवितांत कितें नात आमचे लागीं 2 व्हिलर्स आसा 4 व्हिलर्स आसा बरो बंगलो आसा जोरी तर पिल्यार गांवांत पळयत जाल्यार खोंप्यो सबोर देखूंक येनात प्रदिचानो all ancestral houses almost 70 to 80% ancestral houses which means people were educated are educated and sure enough are going to be educated in their future म्हणजे हे सगळे आमकां फावो काय इतले दुडू आसात आमचे लागीं दिसना कोणूय सारको 500 जाता म्हूण हांव परवरितान हांगा देंवन येता नॉट अ फॅमिली वन फॅमिली लुक्स लायक दॅट इट्स स्टार्विंग नो कोयतान येता काय इतलें जेवण आमच्या घरांनी प्रदिच्छान कोयतान कोणाक विंगडो आसा नागडो आसा ना कोण पिंजलोलें घालून आसा 7-8 म्हयने जाले काम धंदो ना बरेंतले बरें आंगले पांगले सगळें आसा कोयतान येता काय just sit and think don't while away your time वेळ पिड्ड्यार करी नाकात प्रदिच्छान सायबा हांव पळोवंक काय बरो दिसता कितली बरी सबी चेडूं हांव दिसता भांगार आसा सगळें आसा देवाक दिनवास मारियान दिनवासले दुसरे सुवातेर हांगासर कोणूय एक सुरो कसो देखून येना प्रदिच्छान एक दुरीक जालें दुसऱ्या दुरीक जालें तिसऱ्या दुरीक कोण ना कोण नेबर आसा फ्रेंड्स आसात सगळे आसात लागीनात वॉट्सॅपाचेर फ्रेंड्स आसात इंस्टाग्रामाचेर आसात फेसबुकाचेर आसात सगळे लागीं आमच्या जिवितांत फ्रेंड्स नेबर आयकतले उलयतले आदार दितले आसात डू यू एवर थँक देम कितें तुमकां गिफ्ट हाडून दितात आदार दितात जेवण डू यू एवर थँक देम ना प्रदिच्छान तुमचो पादविकार आसा ऑनलायन तुमकां मासीस प्रोवायड केले फादर थँक यू सो मच Despite of you being alone, despite of all these COVID problems, this virus is new in our country, all over the world, and yet you reach out to us. Do you thank? Na. आमगेर न्हू एक सुणो आसा लॅब आसा तूं ताका बिस्कीट उडय न्हू बिस्कीट खावन असो टेल वॅक करता अ सायन ऑफ थँक्सगिवींग तूं ताका मातसो ताका माथ्या वयल्यान हें ओड न्हू हात ओड न्हू अ सायन ऑफ थँक्सगिवींग लेवूंक येता लेवता पूण मनीस न्हू
मनीस न्हू कितले जाण तुमगेर येवन तुमकां जाप दितात, कितले जाण तुमकां फोन करतात, तुमचीं भुरगीं तुमकां पावतात, तुमचे शेजारी तुमकां पावतात, तुमचो आवय बापूय तुमकां पावता, बट हार्डली थँक यू फॉर बींग देर. नेवर नेवर. कित्याक करूंक जाय कायदो, कित्याक करूंक जाय थँक्स गिवींग. थँक गॉड इन ऑल द सर्कमस्टान्सीस. सगळ्या वेळार देवाची स्तुती गायात, स्तुती करात. मारियान केली, पवित्र पुस्तक म्हणटा एकामेकाची, देवाची, दुस्मानाची, सगळ्याचें बरें करात. दुसरे सुवातेर थँक्स गिवींग अलोन इज नॉट इनफ. रीच आउट, रीच आउट. कोणाक पावूंक गरजेची. आमी न्हू आमकां बरें करतात तांकांच पावतात, आमचे जातीची आसात तांकांच पावप, आमचे कातीची कालर आसा त्याच कालराक पावप. असलेंच जालां प्रिदिच्यान. आयज आमी आजून पर्यान आमचे बामण चाड्डी सुद्रांचे तुजें सरनेम कितें, तूं खंयचो, कितें खात, ऑल दीस स्टील गोईंग ऑन. काजार पासून जाताना तूं खंयच्या जातीचो कातीचो हें आजून चलता प्रिदिच्यान. आमी कोणाक पावूंक जाय तांकांच दिवया, आमकां त्याच वाड्याच्या लोकांक दिया, त्याच कातीच्या लोकांक दिया, जातीच्या लोकांक. नो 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 नो. जेन्ना देव आमचेर आपलो आशिर्वाद घालता, पावस घालता, सगळ्यांचेर एक सारको घालता, पीक दिता, एक सारकी पीक दिता, जल्मा काडटा, 9 म्हयने 8 म्हयने 8.5 म्हयने धरून जल्मा काडटा, सगळ्यांक एक भाशेन लेखता, सगळ्यांचो मोग एका भाशेन करता. आनी ह्याच खातीर आमी कोणाची कात पळयनासतना आदाराक पावूंक गरजेची, कोणाची जात पळयनासतना आदाराक पावूंक गरजेची, कोणाक कितें जालां तें फाटीं विसरून प्रिदिच्यान एकामेकाच्या आदाराक पावूंक गरजेची. देन ओन्ली इट्स वर्थ लिवींग. देन ओन्ली यू वील बी कॉल्ड अ चायल्ड ऑफ गॉड. आनी खूद तूं प्रिदिच्या भाव भयणीनो खुशाल आसतलो जिवितांत. नाजाल्यार चॅक आनी कोर आनी पळय. जरी तर तुवें इतलें केलां तुज्या पुतान आनी धुवेन तुका थँक्यू म्हणूंक ना, हाव वील यू फील, हाव वील यू फील. चॅक दॅट आउट. वेन यू डू एवरीथींग फॉर युअर चिल्ड्रन एंड फॉर युअर पेरंट्स एंड whomsoever whom you love, and when they don't give that back, how do you feel? If you feel the pain, if you cry, then just imagine what about others. प्रिदिच्या भाव भयणीनो आयज हेंच करूंक देव उलो करता. आनी आमकां जायतीं सितवासांवां मेवतात. प्लेंटी ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज आर क्रिएटेड बाय गॉड. एवरी मोमेंट वेन वी टेक वन स्टेप अहेड इन लायफ, देर इज एन ऑपॉर्च्युनिटी टू लव, टू थँक, टू सर्व. All you need is to open your eyes. All you need is to be sensitive. आनी मारियान हेंच केलें. तर आयज ही कृपा आनी आदार त्याच देवा लागीं मागुया. आमेन. सगळीं उबी रावून आमी आमच्यो गरजो त्याच देवा मुखार उबारुया. आमच्या पाप साहेब, बिस्म साहेब आनी हेर पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. तांच्या जिविताच्या पोरजोला वरवीं आमचो बावार्थ नीत आनी थीर उरोंक आनी ताणीन दाखयलेल्या मार्गार आमी चलूंक बापाचो आदार मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची ह्या कोविड-19 दुयेंसा वेळार आमचो बावार्थ मागण्या वरवीं थिरावंक भोव करून भुरग्यांक जो वेळ फावो जाला तेन्ना संदी घेवन तांकां पवित्र पुस्तकाची अदीक समजणी दिवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दोयाळ बापा
तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर. आमकां दिसपटो गिरास फावो केला देखून बापाक आमी वाकाणटा. पूण कितले फामिलींनी सारकें जेवण खाण ना. लोकांचो वार धंदो बंद आसा. असले फामिलीचो उगडास करून मागण्या वरवीं वो घडटा ते भाशेन तांकां आदार दिवंक आमकां फावो ती स्फूर्ती मागुया. दोयार बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर. आमच्या गोंयांत तशेंच इंडियेंत दिसान दीस कितलेशेच बलात्कार जावन चेडवां बायलो मरतात. फावो ती मरणाची तयारी करूंक तांकां मेळूंक ना. असल्यांक देवान शासनाचें सूख दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयार बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर. आयचे नवेन समारंभतल्या सांत मातियास आनी सेंट थॉमस समुदाय आनी आमच्या गांवच्या सगळ्या समुदायां पासत मागुया. क्रिस्ताचे जिवाळ गवाय जावपाचो उलो आनी खालतिकायेन मांडूंक आनी वेव्हारांत घालूंक पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां मागुया. दोयार बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर. इल्लोसो वेळ उगीच रावुया. देवाची स्तुती करप, एकामेकाक थँक्यू म्हणप, दुसऱ्याच्या आदाराक पावप, दुसऱ्याक बरें दिवप हें सोंपें न्हय. देवान ही कृपा वो आदार आमकां फावो करूंक गरजेची. तर ही कृपा वो आदार त्याच देवा लागीं ओगीपणी मागुया. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. मोच्या भाव भयणांनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या आदारांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवं. प्रिदिच्यानो, जेन्ना आमी ल्हान आसले, भुरगे आसले, एक फादर आसलो, फादर सावियो गामा म्हणून. मेलो बाबडो. म्हणटालो, भुरग्यांनो हे भाशेन हात सोडात, मी सोडल्यावन व्हडलें बलिदान. ह्या मिसांत आमी देवाक दिनवासूंक गरजेचें. मागता
सगलीं हात जोडात मुठी करून रावूं नाकात आनी रीत भाशेन देवाक दिनवासाक काळजांतां बरेपण भितर सरतलें शांती भितर सरतली नव्यानाचो फायदो आमकां फावो जातलो नाजाल्यार नव्याना येतलीं आमी येतलीं आनी एका दिसाक वेतलीं प्रदिशान आनी दुसरे सुवातेर कृपा मागात दुसऱ्याक आदाराक पावूंक कोनवाळ्या बापा ही जेजूच्या कुडी रोगताची निर्मळ भेटवणी तुजे मुखार चडूं तिका लागून तुजे सुमा काकलुदीचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्याचेर ओत म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं व्हडल्यान सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व पोदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोरुमताव जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटाव थीर बरवशान ताचे मोहिमेवंत येण्या कोत्रेकताव देखून आतां देवदूतां आनी भोक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव Don barazzo sorbes porto Povit Don barazzo sorbes porto Sorgani starpalala Tuja voi bovan Sorgani starpalala Tuja foi bovan Un sorghi tu caso e Sorves poracinavi Etata caso Sorves poracinavi Etata caso Un sorghi tu caso iso बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पुरी जेवण सदोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणे मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतली हें म्हज्या उगडसा करात बाबार ताचो गूट परगोठुया तुज्या खुसा आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता
तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा की भितुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागून बापा फिलिप तरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुर्वजपणाचो बरवा सुतर म्हणल्यान ते आमचे भावा भयणीची काकूत कर. आयज आमी मागतांव बलात्कार करून मेल्ल्या आमच्या भयणां पासत ताका सासणाचें सूख फावो कर. तशेंच आमच्या मारा 4 and 5 ह्या वाड्यांतली कुटुंबांतली मरून गेल्यात तांची बी आत्म्याची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकूत मेलेल्या समेस्तांक तुजे पोसवडी तुमकां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अशें आंकवा मर देवाची माय सांगाती तिचे पती भाग्यन तुजे भाग्यन तर मुता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी भुमिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या बापा मागणें म्हणटा आसतना किरीत भाशेन मागुया. सायबा तुका दिन वासूंक एकामेकाक दिन वासूंक एकामेकाच्या आदाराक पावोवंक आमकां बळ आनी कृपा फावो कर म्हूण मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. वच सवन आसा तो सोमी जेजू आपल्या बापाक सदांच दिनवासतालो. सदांच दुसऱ्यांच्या आदाराक गोरसांनी पावतालो. आयज तो जेजू आमकांय म्हणटा देवाक दिनवासात सगळ्या बेसांवा पासत एकामेकाक दिनवासात आनी तेच भाशेन एकामेकाचो मोग करात सेवा करून. शिडेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी दिली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओटमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां
आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक कोदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सोगले रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोळेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नोपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेगोवनी, पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हें मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमचे सौम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुयम. सर्व पदवीदार आनी दयाळ बापा, तुजें दैवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक परसळोशें कर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी गोठायेन भरलाय. तातूंत वासयल्लें सुर्गीचें सूख जोडूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचूनियात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. मातशें बसुया. हांव फादर एंथनीक दिनवासान देवाचे तोर आयज आमकां हुस्कुटायन दिनवासाचे वयर ताणें आमकां सांगलें देखून. आनी आयज तशें दिनवासता मारा 4 and 5 सेंट मातायस आनी सेंट थॉमस समुदाय ह्या नोवेनाची तशेंच त्यासाची मांडव केल्या देखून. जेन्ना आयज दिनवासनेची आमी खबर करतले आमच्या नोकरेंच आमी दिनवासूंक फावो देवाक आयज. तुमकां खबर आसतली तुमी भायल्यान झाडां पडलेल्यांत कातोल्यांत ती. आनी आयज आमच्या ह्या वाठारांत लायट शटडावन आसा म्हूण आमी झाडां जीं एक झाड मेलोलें आसा 2 झाडां ती कातरूंक आमी परवां बेगी घेतलोली पंचायती लागीं. आनी भाशेन झाडां काततना आमचो भितोरीन आपले मोटोर घेवन आयलो मोदें हे वाटेन आनी एक झाड सारकें ताच्या मोटराचेर बसलें आनी एक सारको मोटराचो कांदो ताच्या आरशांतल्यान सारको भितर पासार जालो. ताजे तकलेक बसपाचो तो भितर, पूण देवानूच ताका राखलो. जॉन बातिस्तान ताका राखलो म्हणूंक जाता सायबिणीन. तर देव आमचेच आमी जायत्यो मिलाग्र करता. तर ह्या आमच्या भावाक आयज वाटायलो आनी भाशेन गोरताचे मोटराक मार लागला पूण जीव ताचो वाटलो. तो देवाक दिनवासूया. जायत्यो देव आमचे सगळे हे भाशेन मिलाग्री करता. फाल्यां एकूच मीस आसतलें सकाळीं 7 वरांचेर, उपरांत आमचे सांजे 5:30 तेस आनी उपरांत 9 मीस. वेर रावया. Doriacha Taranoma, Doriacha Taranoma, Deva poslole, Deva poslole, Deva poslole mai, Aquari soda zakwa. Aquari soda zakwa, sorgicha daranoma, sorgicha daranoma. Mag amche pasun bo wagan piadat saibini. Amka fazacha je devan basailate.
प्रार्थना सर्वेस्वर आमचे बापा तुझ्या पुता कुर्सार बालो तेन्ना ताच्या आवय ताच्या कोश्टा दुकानी वांटो घेवन कुर्सा मोड उबी आसली सासणचे जाणवायची तुझी मांडवळ ओळखून ह्या संस्कारान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गाताच्या पुनरुत्थानपणान भागीदार जावंक आमचे दुखेस मायचे विनवणेन आमकां फावो को म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. देवाचो आदार आमचे सोबे आसो. आमेन. Jesu mogaच्या आत्या आमची लासोदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उच्या जेजू मोगाच्या आत्या आमची लासोदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उच्या सोयरा Dios solta Toi ami priti vopu Toi apman kota Toi ami mafi koro Soyra Dios solta Toi ami priti vopu Soy apman kota Toi ami mafi koru Jesu mogaच्या आत्या आमची लासोदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उच्या Jesu mogaच्या आत्या आमची लासोदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उच्या आमची गांवची आस्कारी तू सगळ्या लोकांक दोसाभार मेसांगांगे दोरगोराब्या संकोचांतली सदांच निवार मेसांगांगे दोरगोराब्या संकोचांतली निवार piedade sai bini Ami duci oskot burgi Kortai dige mai amka Tuja diran samba soda Piedade sai bini Ami duci oskot burgi Kortai dige mai amka Tuja diran samba soda